दिसाकी दोतोराकडे गेलो आणि थंय वयतकच जर डायबिटीक सापडली जाल्यार मागीर कितें, म्हजो प्रेशर हाय जालो जाल्यार मागीर कितें, आनी म्हणून आमी अवॉइड करतात. पण मेडिकल कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान आमकां तें डिटेक्शन मेळटा. आमी बऱ्याचदा पळयतात की वेगवेगळे डिजीज ज्यो आसा हे मेडिकल कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान डिटेक्ट जातात. आनी त्या एक असो एक आमदार की जेणे सगळे एका हातूंतल्यान पळयल्लें आसा की म्हज्या मतदारसंघाचो विकास मुख्यमंत्र्याच्या मार्गदर्शनाचेर, त्यांच्या आधाराचेर, कारण सदोदीत बिचोली तालुका असल्या कारणान, तांचोय स्वता तालुको बिचोली असल्या कारणान मुख्यमंत्र्यान सदोदीत तांकां सहकार्य करतात, जेणे करून हांगली विकास कामां जी आसा तुमी पळयलां आसतलें की मॅक्झिमम कामां जी आसा ते फुडें व्हरपाचें काम ते करतात. आनी हे करता आसतना ह्या मतदारसंघा भितर सगळ्या मनशाचो हेल्थ आसत, मनशाचो एक वेगवेगळो टॅलंट आसा, ताका एक वेगळें व्यासपीठ, हेल्थ चॅकअप आसत, त्या माध्यमांतल्यान तेंचें आरोग्य बरें उरचें. आनी हे सगळें करता आसतना ह्या मतदारसंघा भितर बऱ्या तरेचो विकास जावचो. आनी ह्या सगळ्या बरोबर विकास करता आसतना सुद्दां ह्या मतदारसंघातले महिला ज्यो आसा तांचें सशक्तीकरण जावचें, तांकां एक वेगळें व्यासपीठ उपलब्ध करून दिवचें, जेणे करून ते महिला फुडें वचपाक जाय. हांगली भुरगीं जीं आसात ती भुरगीं फाटीं उरूं जायना, त्या भुरग्यांक एक व्यासपीठ मेळपाक जाय. कारण आमकांय खबर आसा की आमी बऱ्याचदा आमी दिसता की आमी गांवांत रावतात, आमी फुडें कशें वयतले. पण गांवां भुरगे रावणारे सुद्दां तेंचे एक वेगळे टॅलंट आसतात. ते टॅलंटाक कोणे तरी वाव दिवचो पडटा, कोणे तरी स्कोप दिवचो पडटा. आनी हो वाव जर मेळ्ळो आसत, बरो स्कोप जर मेळ्ळो आसत जाल्यार तो टॅलंट इमिजिएटली वयर येवं शकता. आनी त्यामुळे आमी बऱ्याचदा कदाचित आमी भुरगेपण आसतना म्हाकाय दिसतालें की आमी उलयता कारण आमची भाशा थोडीशी वेगळी आसा. आमच्या भाशेक लागून आमकां शहरांतले लोक हांसतले काय कितें, हो बऱ्याचदा प्रश्न आसता. पण आमकां जर कोण तरी सपोर्ट करणारो जर मनीस मेळ्ळो आसत जाल्यार आमी ताचेर मात करून त्या शहरान रावपी मनीस आसा त्याच्या पेक्षा सुद्दां आमी फुडें वचपाक शकता. हो टॅलंट फुडें काडपाक कोण तरी आमकां जाय आसता. आनी त्यामुळे हांव परत एकदा डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आनी तांची संपूर्ण टीम यांचे अभिनंदन करता. कारण एक बऱ्या तरेचो कार्यक्रम दीप तरंग हो तांच्यांनी हांगा घडोवन हाडलो. जे जे कलाकार ह्या हाच्या भितर पार्टिसिपेट जाले सगळ्या गांवांनी, त्या सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता. आनी जे आज अंतीम फेरी भितर सक्सेसफूल जातले तांचे हांव अभिनंदन करता. आनी पूर्ण टिमीचे दीप तरंग हो कार्यक्रम ज्यांच्यांनी घडोवन हाडलो, जी शिक्षा विजन आसत किंवा भारतीय जनता पार्टी आसत, या सगळ्यांच्या एकमतान बऱ्या तरेचो कार्यक्रम या भागा भितर घडोवन हाडलो. म्हणून हांव तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता. आनी म्हाका खास हांगा ह्या कार्यक्रमाक हांगा आपयलो आनी म्हणून हांव शिक्षा विजनचे अध्यक्ष डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आनी तांच्या टिमीक धन्यवाद दिता आनी म्हजें उलोवप थांबयता. देव बरें करूं.